कार्मेल किरण संसारात परगटता सदा दैवी प्रेरण जाऊं कमी संपूर्ण होलो दिला सुम्यान तर वावूर्या जाऊं कमचे कारण पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव पुत्रांची ऊप तत्वांची धाव पावो कुंशा कुंशा खर गावान गाव देवीक मिसाव हाडू देसाव हसली जाऊं तचे पोवित ना हसली जाऊं तचे पोवित ना कार्मेल टीवी वीक्षकनो तुमका सर्वांक या कार्याक येवकार मागता. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्तामान. पास्क परबे आदीं जेजू हो संवसार सांडून बापा सरची विशीं आपली वेलगडी लागीं पावला म्हूण समजलो. संवसारांत आशिल्ल्या आपणासो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्णपणान ताजो मोग करून दाखयलो. देखून जेवणा तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटा बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक गोतून आपल्या सिसांचे पांय धुंवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटा बांदल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रू सरची आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करता तें तूं आतां समजून सोनाय. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदीन सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, अशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे मातयेन धू. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयची गरज ना, तो सगळोच नितळ जाला. तुमी नितळ आसात पूण सकड नात. आपणा गतान फरादीन करतलो कोण म्हूण तो जण आसलो, देखूनच तुमी सकड नितळ नात म्हूण ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्ले उपरांत आपले वयले वस्तूर पोरत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमकां समजलें म्हूण विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी समी म्हूण आपयतात, तुमी अशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी समी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुळे तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. हांवें तुमकां केल्ले बरींच तुमी करच्याक हांव तुमकां एक देख मात्र. क्रिस्त थंय कार्मेल वीक्षकनो. आज आमी नवनांत ध्यान कसो विशेष जावन आसा, सेवेंथ सोबाय देखलो जेजू. सेवेंथ सोबाय देखलो जेजू. पयलें जावन आमी सेवा आनी सोबाय म्हणलो सप्त विविंगड जावन अर्थ काणून घेवया. सेवा म्हणटा आसतना आमच्या मोती घेवनचे म्हजें काम जावं पुरो टिचर काम, नर्स, डॉक्टर इत्यादी वा अनेक तरेन सांगचें तर सेवा म्हणटा आसतना हांवें हेरांक कश्टां पावचें, कश्टां सांगात दिवचो अशें आमी सेवा करयत. सोबाय म्हणटा आसतना जावं पुरो आमकां दोळ्यान दिसची भायली सोबाय, दोळ्यांक दिवचे आनंद संतोश हे जावन आसा सोबायाक अर्थ. जर तर हे दोनूय शब्द सांगाता घालून सोबाय आनी सेवा अर्थ गुंड्यास अर्थ दिवंक शकता. उदाहरण दिवचें तर आज आमी मोरयेचें नव्यानेचो नियाळ करता आसतना हाका करेक्ट दखलो वा एग्जाम्पल जावन आसा मोरी. लुकासो अध्याय एक वाक्य 30:9 तावन 40:5 सांगता, मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आमी जनाव मोरी एलिझाबेथीची भेट करता आसतना ती गर्भेस जावन आसली आनी देवाचें उतर सांगता गुडे दोंगर उतरून गेली, म्हणजे ताचो अर्थ पुयस आशिल्लें वचोंक एलिझाबेथीचें घर. आनी तिसरें जावन मोरी देवाची माता. सर्वांनी मोरये तें येवंक आशिल्लें, कित्याक ती देवाची माता जावन आसली, पूण मोरी एलिझाबेथीची भेट करता
एलिझाबेथची सेवा करता. तिका कष्ट असले, ती गर्भस असली, हेरांनी तिजे थंय येजे आसले, पूण तिच्या कश्टांत ती हेरांक पावता. तें जावन आसा गुंड्यास अर्थ सेवेंत सोबाय देखची. दुसरें पळयव्या, काणा शहरांत वायन उणो पडल्या वेळार मोरी एक सामान्य व्यक्ती जावन त्या काजाराक आयिल्ली आनी जेजू कडेन सांगता, पुता वायन उणो जाला, पुता वायन उणो जाला. ती एक सेवेच्या मनोभावांत एक सेवा दिवच्या खातीर ती तयार आसलेली. पूण जेजू सांगता, स्त्रिये म्हाका कित्याक तुजो हुस्को, स्त्रिये म्हाका कित्याक तुजो हुस्को. पूण मरी सेवेची व्यक्ती जाल्ल्यान ती तिसर रावयना, पूण मुखार वचून सांगता, त्या कामगारांक सांगता, वसा तो कितें सांगता तें करा. जायते पटी आमी सेवा करता आसतना हेरांनी आमकां कितें सांगता आसतना, दूख येता आसतना, हांव मर्याद करता आसतना आमची सेवा रावयता. पूण मोरी कितेंच उणेंपण भोगनासतना तिची सेवा मुखार येता, कारण सेवेंत सोबाय देखिल्ली. आज आमी नियाळ कसो विशेश जावन आसा, सेवेंत सोबाय देखलो जेजू. आमी पळया जेजू कशें सेवेंत सोबाय देखता. पयलें जावन आमी पळोवया मातेवस अध्याय स वाक्य तीन सांगता, पूण दान धर्म करता आसतना तुमचो आत कितें तुका करता तें तुज्या दाव्या हाता कळना जावं. पूण दान धर्म करता आसतना तुजो उजो आत कितें करता तें तुज्या दाव्या हाता कळना जावं. असो अर्थ कितें? आमी कितें करता आसतना तें गुपीत करचें गे, दुसऱ्यांक कळनासतना करचें गे? ना मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव कितें करतां तर तें देवाक करतां, देवाची सेवा म्हणलें म्हणा भावान आमचें तें आसचें. कितेंच कोणें कितेंच सांगून दी, पूण हांव तें क्रिस्तां करतां म्हणून हांवें समजून घेवचें. दुसरें जावन आसा, जायते पटी आमची सेवा एक बिजनस मॅटर जावन आसा. कशें हांव हेरांक सेवा करतां तेच मापान म्हाका मेळचें वा ताजें वर्तें मापान मेळचें. आनी थोडी पटी आमची सेवा जावन आसा, हांवें सेवा करता आसतना हेरांनी म्हाका पुगारचें, म्हजें नांव वर्तें करचें. आनी थोडी पटी आमची सेवा जावन आसा, हांवें सेवा करता करचे मुखांत्र म्हाका उंचलें स्थान दिचें. पूण देवाचें उतर सांगता लूक स्वाध्याय सो वाक्य 30:5 सांगता, बरें करा फाटी घेवनची आशा नासतना उंचतें दिया. आमी जनां आसूनी कितें हांव करतां तें फाटी दिवंक शकना म्हणल्यार समजुनी हांवें सेवा करतां तर ती जावन आसा सेवेची सोबाय. कोलकाता सांग तरेज एक दीस एक व्यक्ती तिका भेटूंक गेल्ले वेळार तो व्यक्ती विचारता, भयणी हें चड बरें काम करून तुका कशें साथ जालें? ताका तिजी जवाब जावन आसली, जर तर म्हाका लाखा कडल्यान पयशे दिले तर हांव हें काम करूंक तयार आसचिना, पूण हें हांव काम करतां क्रिस्ता खातीर. हांव हर एक पटी क्रिस्ताक त्या दुबल्या धाकट्या थंय कश्टा थंय हांव पळोवंक शकतां. ओय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमच्या सेवेंत क्रिस्ता पळोवंक सकचे, तांच्या कश्टां पावच्या मुखांतर आमी क्रिस्ता पळोवंक सकचे. आमचो ध्येय आनी शेवट जावन आसा क्रिस्त मात्र. तिसरें जावन आसा म्हाक सो अध्याय 10:14-4 सांगता, पूण तुमचे मदें जो कोण पयलो जावं अपेक्षिता तो एरांचो साकर जावं दी. जू देवांत तें कल्चर आसलें, जू देव लोक समजतालो आपूण ग्रेस्त हेरांनी आमची सेवा करचे, आमकां सलाम करचे, आमकां गौरव दिचे. पूण जेजू तांकां सांगता, तुमी हेरांचे साकर जाया, कितें तुमी करतात तें हेरांचो मान आनी गौरव काणूंक न्ही, बगार सेवेच्या मनोभावांत करात. वय आज आमी यो नियाळ करता आसतना आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकले बरी कशें जेजू सेवेचो व्यक्ती जालो आमी पळोवया. पयलें जावन जेजू निमाणें ब्रेस्तारा जेजू सांगात जेवन जेवचे मुखांत्र तो वेळ घडी चड म्हत्वाची दाखयली. आमी जनां आसा केदना सँडअप म्हणटा आसतना आमकां इस काळांत उगडास येता, तो वेळ म्हत्वाचो आखरेचो दीस आनी आमची भगणां उसरता आनी ती भगणां म्हणटा आसतना भर चड म्हत्वाची जावन आसात आनी आमी ती उतरां बरोवन काणयता, कित्याक आखरेचीं उतरां. तशेंच आज जेजून सांगची उतरां चड म्हत्वाची जावन आसलीं आनी जेजू सांगता हांव कितें करतां तेंच तुमी करा. दुसरें जावन आमी पळयता, हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयात. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाक तशेंच करात. जेजू केवळ उतरांनी मात्र न्ही करण्यांनी दाखयता. 3 वर्सां त्या शिशुसंघाचो जेजू
तजो वेळ करसिता, तंका संगत दिता, तंचो मोग दाखयता। केवळ जेजू संगीत आसलें, एक लिस्ट दिवन सांगितलें अशें करीत सेवा म्हळ्यार अशें, पूण तशें करिना। जेजू ताज्या करणी मुखांत्र सेवा म्हळ्यार कितें म्हणून दाखयता। तिसरें जावन आमी पळयता, हांव जेजू ताजी मुस्तैकी काडून सिसंजे पांय धुता। मुस्तैकी काडचे म्हळ्यार तो एक थंचे मदलो एकलो व्यक्ती जाता। जेजू तांचे पांय आपुडता म्हळ्यार खालतो जाता, म्हणजे पांय आपुडचे मात्र न्ही, जेजून हांगा निजायकी सिसांचे जेजू काळीज आपुडता। मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी येसरी सेवा करता आसतना काळते जायचे, आनी आमी ती सेवा कोणाची करता त्या जाग्यार आमी पावचे, त्या लेवला आमी पावचे, आनी थंचे चिंतप आमचें जायचें, तेन्ना मात्र आमची खरी सेवा आमी करूंक साध्य आसा। एक दीस हांव वाड्याक विजीट करूंक गेल्ले वेळार तांणी सेवेचो ह्या म्हयन्यांत कितें सेवा करचें म्हणून तांणी निर्धार केलो, आनी सेवा जावन आसली ती त्या म्हयन्याची तांची आश्रमाक भेट दिवची। आनी अशें एक आयतारा तांचे संगात हांवें आश्रमाक गेलो, आनी थंय 100 लोक आसलो, आनी 100 लोकां कडेन सांगात आमी उलयल्या, जायते उलयल्या, तांच्या सांगात थोडो वेळ करसिलो। आनी म्हाका भोगलें कितें गे, आनीक कितें उणें पळोवन आसा म्हणून दुसरे स्टेर्गेस येताना आनी दोगां थंय प्रायवंता बसून आसलीं। आनी हांवें प्रायवंता विचारलें, तुमी कितें हांगा बसून आसात, सकळ लोक सकयल आसून एकामेकाक उलोवन आसात, तुमी कितें हांगा बसल्यात म्हूण विचारलें। ताका तिणें विचारलें, तूं ब्रदर गे म्हणून, ताका वय म्हळें, आनी तिणें म्हाका बसोंक सांगलें, तिच्या लागींच बसयलें म्हाका। आनी म्हणाली, ब्रदर हांगा जायतो लोक येता आनी तांचेच उलयतात। ती म्हणटात, हांव तुमकां हांगा जागो दिला गे, तुमी कश्ट आसात गे, कश्ट तुमकां हांगा जर तर कश्ट आसा जाल्यार तुमकां सरकार राजांत तुमकां सर्ग फाव जाता। वय मोगाच्या भावान ती न्ही जाय की कितें सांगूंक आशेतात, पूण आमी आयकूंक तयार आसना। जर तर तांणी एक उतर उलयलें तर आमी 4 उतरां उलयतात। तांकां आमची व्हडवी कांय गरज ना, बागर तांच्या संगात बसोवन 2 उतरां उलोवची आयकुवची मनशां जाय। आनी खरें सेवा म्हळ्यार आमी थंय आमचे विशयंत उलोवंक घेवचें न्ही, बागार तांचे थंय एक जावचें, तांच्या त्या मनोभावाक सरी जावचें, आनी तांचे बरीं जावचें, ती जावन आसा खरी सेवा। आयचो ह्या 9 वेळचो थीम विशय ध्यान करता आसतना ह्या विशयांत हांव न्हू आमी कितें शिकयत, आमच्या जिवितांत कितें आमी काण घेवत। पयलें जावन पळोवचें तर पयलें आमी आमच्या कुटुंबाचे सेवेचे व्यक्ती जाव्या, पयलें आमच्या कुटुंबांत सेवा करया। कन्नड संज्ञा, मनेगे मारी ऊरीगे उपकारी। जर तर हांव सगळ्या संवसाराक सेवा करता, उपकार पळोवन दाखयता, पूण म्हज्या कुटुंबांत सेवा करना तर ती सेवाक अर्थ ना। पयलें म्हज्या कुटुंबांत पायिल्ले भुरग्यांत थंय वडिलांत थंय म्हजी गरज कित्याक, जर तर हांव एकामेकाचे अर्थ कणकण घेता, तांच्या संगता बरसता, तांच्या थंय संतोशान एक जाता, कश्टांत एक जाता, ती जावन आसा खरी सेवा। दुसऱ्यान जावन जावं पुरो हांव टिचर, डॉक्टर व नर्स कितें करता तर ती जबाबदारी वर्तेमापन करया। कित्याक हर एका क्रिस्तांवाक सेवा म्हणटा आसतना वर्ती जबाबदारी आसा। केवळ ताका सेवा मात जावन उरना, बागार त्या सेवेंत ताणें क्रिस्तांक देखोवन आसा। तिसरें जावन जर तर हांव सेवा करता तर म्हज्या वाड्यान जावं दी, फिरगज जावं दी, खंय जावं दी, ती सेवेंत आमकां दादुसकाय आसचे, ती सेवा म्हाका खुशी हाडीचे। कित्याक हांव ती सेवा हेरांनी सांगता म्हूण करची न्ही, बागार म्हज्या स्वा इच्छेन करता। आनी हेस सेवेचे मुखांत्र आमी एक नव अर्थ सोदून काडया, तो जावन आसा सेवेंत सोबाय देखचें। कशें जेजू सेवेंत सोबाय देखलो गे, तशें आमी हेरांत थंय सोबाय देखया। अशें कार्मेल सेवेचें 9 वेन करता आसतना मोरी आमकां आदर्श जावन दी, कशें ती एक सेवेची व्यक्ती जाली गे, तशें आमी एक सेवेची व्यक्ती जावन जिवया। आमेन। कार्मेल सायबिनेचे 9 वेन। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन। हे बगेवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माई आनी राणी म्हूण वाकणटाव, अपना कस चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका। देवान ताच्या एकल्यास पुताची आवय जावन विंचली, जेसून तुज्या पुतान पुरसार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली। कार्मेल गोड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण
मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्या दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावां पासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या असराक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोण पुनी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हण केदीन्स कोणेंच आयकूंक ना. हे पात्येणेन धैर्यखण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी कंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले सोमी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणये, आमची आवय तूं जावन आसता, तुवें आमचे खातीर मागोन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता. वडा पातयेणेन तुजी बेंतीण गल्ल्या सर्वांक कश्टा अनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी धिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसले मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्या. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गींच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवासो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरो. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देऊ. जो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सांबाळ दो भोव
देसा वामचेर गाव